सुरुवात करूया. आजच्या पत्रकार परिषदेक बरोबर जे आसात ते रानबाजी फेस्टिवलाचे एक जाळवंडा संतोष मुरलीकर आणि तुमच्या सगळ्यांच्या गावाचे स्वागत करता. बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशन आणि गोवा बायोडायव्हर्सिटी आणि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हाच्या माध्यमांतल्यान आम्ही राज्य पातळीवेळो रानबाजी फेस्टिवल आयोजन करतात आणि ताजी माहिती तुमकां सगळ्यांक मेळची, गोंयभरांत मेळची त्या दृश्टीन हाची पत्रकार परिशद. फाटल्या वर्साक आमी तालुका पातळीचेर रानबाजी फेस्टिवल घेतिलो. तुमच्या भितरले अनेक पत्रकार भाव त्या फेस्टिवलाक उपस्थित आशिल्ले आणि हो एक दिसाचो फेस्टिवल आमी काणकोण म्हालांत की काणकोणच्या बस स्टँडाचेर आयोजन केलें. आणि ह्या फेस्टिवलाक जो एक उत्साह जोश आमी काणकोणचे पयलो, पत्रकार बंधू मदीं पयलो, विशेष करून वेगवेगळ्या गोंयभरांतल्या आयचे जे प्रतिनिधी आसा तांचे मदें पयलो. आनी लागीं लागीं सादारणश्यो 42 भाजयो, वेगवेगळ्या प्रकारच्यो भाजयो, रानांतल्यो भाजयो आमकां थी पळोवपाक मेळ्ळ्यो, ताजे खावपाक मेळ्ळ्यो, ताजें प्रिपरेशन ह्या सगळ्या प्रकारची म्हायती आमकां ती मेळ्ळी. आनी तातूंतल्यानच आमकां एक कल्पना आयली आनी खुबश्या लोकां कडच्यान एक सजेशन आयलें. बायोडायव्हर्सिटीचे मेंबर सेक्रेटरी सर्व दादा काय दिसले, आमचे सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी मंत्री अलेक्स सिकेरा तांकांय दिसले, आमच्या एग्रीकल्चर खात्या कडेन उलयना फुडें तांकांय दिसले. आनी हो फेस्टिवल राज्य लेवलाचेर जावचो ह्या दृश्टीकोनाचेर प्रयत्न सुरू जालो आनी तें आयोजन आमी आजच्या घडीक तरी फाटल्या म्हयनेभराक लागले आसा. आनी हो फेस्टिवल आमी 27 ऑगस्ट दिसाक आमी फायनल केल्लो आसा आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान सगळी तयारी सुरू जाता. तातूंतले एक विशेष जे कांय कन्सेप्ट जी आसा न्ही ते लोकां समोर येवचे आनी रानबाजी फेस्टिवल कित्याक करता वो ताचें म्हत्व कितें आसा तें म्हाका दिसता सबंद गोंयच्या जनते समोर येवपाची गरज आसा. आमी जर एक 50-100 वर्सां जर फाटीं गेले आसत जर जायत, आज ज्यो आमकां बाजारांनी वेगवेगळ्या पेस्टिसायड ज्यो मेळटा त्यो 50-100 वर्सां पयलीं नासताल्यो. एक तर आमकां जे भाजयेचें उत्पन्न जर आमकां करताले जाल्यार आमचे जाणटे बुजुर्ग शेतकार एक तर शेणा पासून ते विविध प्रकारचे खाद्य वापरताले आनी ताचे पासून भाजी तयार करताले. आनी नासत जर जायत न्ही म्हाका सादारणशे पावसाच्या दिसाक ज्यो रानाक आमकां वेगवेगळ्यो प्रकारच्यो भाजयो मेळटात ताजे पासून जे आसा न्ही भाजी तयार करतात आनी आपलो उदरनिर्वाह करतात. आनी ती त्या वेळेची परिस्थिती आशिल्ली. आनी आज ज्या प्रकारची भाजयो मेळटा ताजे दुश्परिणाम जे आसा न्ही आमच्या सगळ्या आरोग्याचेर जाता हे आमच्या सगळ्या जाणांक दिसपडटा. आनी त्यामुळेच आमकां लक्षांत आयलें की ह्या भाजयांची म्हत्व, ह्या भाजयांचे जे ऑर्गेनीक जे किंवा जे गुणधर्म जे आसा ते संबंद लोकां समोर येवपाक जाय. आज लोकांक ताची जाणीव जावपाक आसा. आनी विशेष करून ज्यो रानांतल्यो भाजयो मेळटा ज्यो आमकांय खबर ना त्यो त्या भाजयेचें नॉलेज जें गांवांतल्या सामान्य मनशाक आसा त्या नॉलेज आमचे समोर येवपाचें आसा. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी सबंद गांवांतले सामान्य महिला आसलो, सामान्य शेतकार आसतलो, त्याच बरोबर बायोडायव्हर्सिटी संदर्भाचें काम करणारे जे कांय पंचायत राज्य समिती आसतल्यो तांकांय अपील केली. आनी जेणे करून ज्यो पारंपारीक ज्यो भाजयो गांवांतल्या रानांत मेळटी आसा ज्याचे मध्ये अनेक प्रकारचे ऑर्गेनिक गुणधर्म आसात आनी ज्यो भाजयो पूर्णतः 100% ऑर्गेनिक आसा ह्या भाज्याचे ज्ञान जे आसा ते संबंध लोकां समोर येवपाक जाय
हो एक मुखेल उद्देश करून आम्ही ह्या बायचें आयोजन करतात. आणि ते करता आसतना आमी म्हाका दिसता आमी परत एकदा एक 50-100 वर्सां फुडें गेले आसत जाय. गांवांतलो सर्वसामान्य मनीस आमचे सारके शिक्षीत लोक जर गांवांनी गेले आसत जाय जाल्यार जे जे उत्पन्न ते पिकयताले ते आमकां फुकट म्हणजे पयशे तातूंतल्यान पयशे येता मिळूंक शकता ह्यो गजाली तांकांय खबर नाशिल्ल्यो. आनी प्रेमान आमकां सगळ्यांक ते अनेक प्रकारच्यो गजाली म्हणजे चिबड आसतलें, एखादे पणस आसतलो, एखाद्या वेळाचेर गांवांत पिकपी मिरसांग आसतल्यो, गांवांतलो एखादो प्रतिश्ठीत मनीस गेला आसतलो ताका दिवप अशी प्रकारची आमची परंपरा आसताली. आनी ती परंपरा तोडत आमकां लक्षांत आयलें की लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां की अनेक ह्या जे आमी शेतांत पिकयतात किंवा कामतांत पिकयतात ताजे पासून पयशे जावंक शकता ही जेन्ना तांकां जाणीव करून दिली. आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता आज संबंद काणकोण पासून मडगांव पर्यंत जे आसा न्ही सामान्य महिला जी आसा न्ही की आपल्याक जे पिकतात तातूंतल्यान 4 पयशे कमोवपाची तांकां एक धाडस आयलें आनी आज ते लोक स्वयंपूर्ण जावप. आज आमी पळयता लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां पळय दीस पडटा जे अनेक प्रकारची वनौषधी आसा ह्या वनौषधी सुद्दां आमी ती प्रेजेंट केल्ल्यामुळे की आज त्या वनौषधीच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां स्वयंपूर्ण कडेन येवप्याचे लोक आमकां मनीस करतात. आनी ताचोच एक भाग म्हणून जो आसा न्ही ह्या रानभाजीच्या माध्यमांतल्यान आमी ठरलें जर एखाद्यो रानभाजीचे नॉलेज जर आमकां गांवांतल्या सर्वसामान्य मनशाक आसा आनी ती भाजी जर आमकां एखाद्या वेळाचेर जे लोकांक पूर्णतः जे आसा ताजे मेडिसीन व्हॅल्यू लोकांक दिवपाक लोकांक कळपाक शकले जाल्यार ती भाजी जर एखाद्या हॉर्टिकल्चराच्या आमच्या आउटलेटाचेर जर आमकां अवेलेबल आसूंक शकता जाल्यार ती व्हरपा खातीर आसा न्ही जेका ह्या भाजी संदर्भांत म्हत्व कळ्ळां तो व्हरपाक येतो आनी त्याय गांवांतल्या सामान्य मनशाक 4 पयशे मेळूंक शकता. मग त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार केलो म्हणजे जे निसर्गता हात आसा जी नैसर्गिक संपत्ती आसा तातूंतल्यान आमी कशे सदन जावपाक शकता ह्या संदर्भांतली म्हायती ह्या संदर्भांतली नॉलेज जी आसा आमच्या गांवांतल्या मनशाक थोडेशें पुशअप करपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार केलो. आनी तातूंतलो एक भाग म्हणून आमी विचार केलो की गांवांतले स्वयंसेवक गट आसा सेल्फ हेल्प ग्रूप जे आसा ह्या ग्रुपांक सांगलें की तुमी वेगवेगळे जे इन्ग्रेडियंट घालून जे आसा जी भाजी जे स्वादिश्ट किंवा टेस्ट करता ताजें प्रिपरेशन तुमी करून हाडचें आनी जेणे करून त्या भाजयेची स्वाद टेस्ट जी आसा ती लोकां मेरेन पावची. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान त्या फेस्टिवलाक जवळ लागीं 150 सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा किंवा शाळा जी आसा आपलें प्रिपरेशन करून त्या महोत्सवाक घेवन येतले आनी ताजो आस्वाद आमकां सगळ्या गोंयकारांक आमकां घेवपाक मेळटलो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार केलो. तातूंतलो तिसरो जो अत्यंत म्हत्वाचो भाग जो आसा शाळेक जे आज जे भुरगे वता तांकां ह्या भाजी संदर्भांत ज्ञान ना की आज आमचे पालकांक अनेक वेळाचेर आमकां वेळ ना ते आमी फास्ट फूड आमी डब्याक घालून धाडटा टिफिनाक घालून धाडटा. त्यामुळे एक अर्थान भुरग्यांक सुद्दां त्या भाजयेच्या संदर्भांत म्हत्व कळचें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अनेक शाळांत तातूंत इनवॉल्व केल्ले आसात. आनी आज म्हाका खूब आनंद जाता आमी अशें पयल्याच फावटी प्रयत्न केलो गोंयभरांतल्यो सिलेक्टेड 100 शाळा आमी भाजयेचें म्हत्व सांगणारे पथनाट्य आसा डिसिप्लीन जे आसा त्या शाळांनी सादर आमी करपाचो प्रयत्न सुरू आसा. काल सगळी सुरवात जालो आसा. काल फाल्यां परवा अशें 4 दिसांक वतले आनी जेणे करून त्या शाळेचे मुख्याध्यापक शिक्षक विद्यार्थी तांकां ह्या पथनाट्याच्या माध्यमांतल्यान जें कितें बाबा तांकां आपल्याला सांगपाक जाय ताचो जबरदस्त करपाक जाय किंवा तांचें आमंत्रण दिवपाक जाय की ताजो एक भाग आमी सुरवात केलो आसा. ताज्याय फुडें वचून आसतना आमी ह्या संदर्भांतलें एक डॉक्युमेंटरी आमी करपाक सोदता म्हणजे जे पारंपारीक ज्ञान जें आसा तें डॉक्युमेंटरीच्या स्वरुपांत की लोकां समोर येवचें आनी त्याच बरोबर हार्ड कॉपी आसा रिटर्न स्वरुपांत आसा बुकलेट स्वरुपांत आसा ताजी म्हायती आसा ताजें प्रिपरेशन करून बाकी सगळ्या कन्सेप्ट आसा दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रारंभ केलो आसा. आनी एक अर्थान जें आसा न्ही की गांवांतल्या मनशाक सदन जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे मार्ग आमी ही म्हायती आसा ती लोकांक पावोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आसा. त्यामुळे
हो फेस्टिवल 27 तारखेक जातलो आणि ह्या फेस्टिवलात जे आसा न्ही की विशेष करून त्या फेस्टिवलाचें उद्घाटन जे आसा न्ही आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे आसतले, तशेंच आमचे पर्यावरण मंत्री जे बायोडायवर्सिटीचे मंत्री श्री बाबा अलेक्स सिकेरा आसतले आणि ताका जोडूनच जे आसा की आमी हो प्रयोग आसा महाराष्ट्रांतल्या एक नाशिक जिल्ह्याच्या भारीपाडा गांवांत म्हणजे एक चैत्राम पवार नांवाच्या व्यक्तीन तो सुरवात केलो, ताका खूप मान्यता आनी प्रसिद्धी मेळ्ळी आणि ताकाय आमी आपयल्लो आसा आनी ताची एक प्रकट मुलाखत जी आसा न्ही ह्या कार्यक्रमा निमित्तान जातली. हो कार्यक्रम जो आसा चैत्राम पवार ताका आमी निमंत्रण केल्लें आसा, तेय येतले आणि मुखेल हेतू आसा की ह्या फेस्टिवलाच्या माध्यमांतल्यान ज्यो रानांतल्यो जें ज्ञान जें आसा तें आमच्या शहरांतल्या किंवा शिकलेल्या मनशा पर्यंत पावचें आणि तो गांवांतलो सर्वसामान्य मनीस आसा जे परंपरागत हाजे विशयीचें ज्ञान ताका आसा आणि त्या ज्ञानाचो सुद्दां आसा न्ही की त्या मनशाक फायदो जावचो अशा तरेचे प्रयत्न आमी सुरवात केल्ले आसा. त्यामुळे मुजरतपणे हांव संबंद गोंयभरच्या आमच्या भावांक सांगता त्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान ह्या फेस्टिवलाक येवचें आणि हो फेस्टिवल तुमी एक यशस्वी करचो आणि इतलेंच न्ही की ह्या भाज्याचें म्हत्व आणि ऑर्गेनीक आनी ह्या भाज्यांचें जे मेडिसिनल व्हॅल्यू अशें कन्सेप्ट आसा ते समाजांतल्या प्रत्येक मनशा पर्यंत पावोवचे अशा प्रकारचो आमचो प्रयत्न आसा. त्यामुळे मुजरत तुमी सगळ्यांनी येवचें आणि पत्रकार बद्दल आमी विशेष करून तुमी सांगपाक सोदता तुमी सगळ्यांनी आज पर्यंत ह्या विशयाचेर आमी मदत करत आसा आणि हो फेस्टिवल जो आसा काणकोण जे नवीन आमी जे रवींद्र भवनाची वास्तू बांदिल्ली आसा आणि थंय जातलो आणि त्या दिसा त्या रवींद्र भवनाचें रितसर उद्घाटन जातलें आणि आमचे रानभाजी फेस्टिवल थंय जातलो अशा दुहेरी संगम त्या दिसाक आसा आणि ताचो फायदो तुमी सगळ्यांनी घेवचो. आणि हांव काणकोणच्या आनी गोंयभरच्या आमचे मित्र परिवार आसा वेलविशर आसात ह्या कन्सेप्टांनी वेगवेगळे गोप लोक आसा तुमी सगळ्यांक विनंती करता मुजरत तुमी ह्या कार्यक्रमात आसा न्ही काणकोणच्या रवींद्र भवनांत आसा तुमी हाजीर रावता. इनॉग्रेशन जे आसा सकाळी 9:30 साडेनऊ सुरू जातलें मागीर ओपन रातची लेट पण आसता लास्ट 42 आसले म्हणटे सगळी भाजी फोटो कितें वाचपाचो आसा फोनो ताजें चालू आसा म्हणजे फाल्यां परवा 2 दीस जालां शेवटच्या दिसा पण तांची खंयची प्रकारची आमी निश्चितपणे ह्या वर्साक स्टेट लेवल केल्ल्या मुळे आसा न्ही एखाद्या वेळाचेर पेडणेचो आमचो बायोडायवर्सिटी ग्रूप आसा तो तेंची भोवंडी करता, एखाद्या वेळाचेर सत्तरीचो ग्रूप आसा ती वेगळ्या प्रकारची भाजी आसूं शकता ते वांगडा रेसिपी हाडटले रेसिपी ते आमी प्रयत्न करूया की एका गटान की सादारणचे 20 लोकांक खावपाक मेळपा सारके खातीर किंवा जर जेका जर सेल करपाचें आसा जाल्यार ताजे पेक्षा चड हाडूंक शकता पूण कमीत कमी 20 लोकांक तरी पावणारे 20 लोकांनी टेस्ट करपाक सारकी भाजी घेवन अशी अपेक्षा आणि एक विशेष म्हणजे ह्या सगळ्या आमी कॉम्पिटिशन आसता म्हणजे 2 गटांची कॉम्पिटिशन आसा एक गट आसा ते सेल्फ हेल्प गट आणि दुसरो गट आसा त्यो शालेय आमचे भुरगीं आसा न्ही म्हणजे प्रिपरेशन करून हाडटा तशेंच तांचे गट अशा 2 गटांनी स्पर्धाय जातल्यो. त्याच बरोबर आमचे पथनाट्य आसात ताजी आमी स्पर्धा आसतली म्हणजे जेणे करून त्या पथनाट्याच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या प्रकारच्या भाज्याचें म्हणजे जे म्हत्वूय आसा लोकां पर्यंत पावचें आनी विशेष करून शाळेंत सुद्दां पावचें तशें विशय रानभाजीचे तो हॉर्टिकल्चराक तुमी इन्वॉल्व करतलो हॉर्टिकल्चर इन्वॉल्व करून आमी एग्रीकल्चर इंटर डायरेक्टली हॉर्टिकल्चर आणि ही भाजी आसा ती रानाची नैसर्गिकरित्या जाता उत्पादन गांवांत खबरां म्हळ्यार आमी 7 पानांची भाजी आनी खंयची भाजी ते आसा तेऱ्याचे वेगळे प्रकार आसा ते तायकिळ्याचे प्रकार ऑर्गनायज बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशन संस्था आसा त्या संस्थे माध्यमांतल्यान
दिसता ताणें स्टडी करपा खातीर एक कोण तरी आमचे GVM कॉलेजी प्रोफेसर आसा तिकाय ताणें काम दिल्लें ताणें म्हाका दिसता एक बूक ताणें पब्लीश केला म्हणजे हिस्पान आसा न्ही अजूनय कितल्योश्योच भाज्यो आसा ज्यो अजून आमकां मेळूंक ना म्हणजे म्हाका दिसता गोंय बऱ्याक विचार केलो जायत न्ही जाल्यार सादारणशें म्हाका दिसता एक किमान एक 60-70 प्रकारच्यो भाज्यो आमकां सहज ताजे वेगळे वेगळे स्पिसीस आमकां मेळूं शकता पावसांत ते नॅचरल भाजी न्ही म्हणजे पावस पडल्यार ते कितलो पण कांय ना ते अशें म्हणजे कांय ज्यो भाज्यो आसा ताजे प्रयोग आमी हांगाय करूंक शकता म्हणजे आपूण जर निसर्गाक कशें पावस पडलो ती किल्लो न्ही की जर ताका उदक घातलें आसत कांयच ना कमी जाल्यार कांयच म्हाका दिसता 100% आसा न्ही त्यो पयलीं 100% भाजी मेळटा त्योय भाजी आजूय मेळटा फक्त आमी जंगलांत वचचें पडटलें आज तशें इवन आमी गांवांत आसतना आमकां बऱ्याचशा भाजी आसा ताची नॉलेज म्हाकाय ना महाराष्ट्रात भारंगी म्हणून भाजी करतात भारंगी ती असं गोंयांत खबर ना ही भारंगी म्हणून महाराष्ट्रात युट्यूबाचेर त्याचे खात्याचे सर तुम्ही म्हणले कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता तर कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता म्हणले न्ही तो जजींग पॅनलान कोण आणि प्रायज कॅश अमाउंट आसतलो कॅश आणि जजींग पॅनलान कोण आसा जजीस आमी 2 पॅनल आसा हे 2 ग्रुप आसा म्हणजे खूप मोठ्या प्रमाणात पार्टिसिपेट आसता एक ग्रुप आसा न्ही फक्त शालेय भुरगीं आसा ताजें प्रिपरेशन ताजें जजमेंट करता आणि एक ग्रुप आसा जो सेपरेट आसा ताजें जजींग सर जे पार्टिसिपेशन आहा ते रान भाजीचे रेसिपी करून हाडटा ते रेसिपी नोट करतले रेकॉर्ड करतले एक गजाल करता जी दुर्मिळ भाजी आसा जी भाजी मेळत ना आणि त्या भाजयेचे गुणधर्म कितें आसा हे जर ताणें जर वेवस्थीत जर सांगपाक शकता जाल्यार ती भाजी ताका थोडेशें इम्पॉर्टन्स दिल्लें आसा जी दुर्मिळ भाजी जाका मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा त्या भाजयेचे संदर्भांत ती आणि ताजें प्रिपरेशन जें आसा ताजें टेस्ट आनी हें सगळें त्या गजालीचेर सर रानां आणि ताजी मांडावळ जी आसा तर रानां थोडी फ्लावर मावता रानटी फ्लावर ताजेर तुमी कितें स्टडी करतले ते डिस्प्ले नासतले तुमचे आमचो सद्याक जे आसा न्ही आमी रान भाजयेचेर विचार आमी म्हणजे खऱ्या अर्थान जे आसा न्ही हाजे पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान फुडें म्हणजे एक वेगळ्या तरेन आमी काणकोण विचार करता म्हणजे लोकांनी अभ्यासपूर्वक अभ्यास करपाचे म्हणजे काणकोणांत येवचें काणकोण भायर युनिव्हर्सिटी बोर्ड आसा पळय तांच्यानी कितले आतां काणकोण अशें भाज्याचें हें केलां म्हणजे कितली भाजी अशें जाती करता फाटल्या वर्साक आमकां जवळ आमी काणकोण बायोडायवर्सिटी आणि आमी बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनाच्या माध्यमांतल्यान जवळ 42 भाज्यांचेर आमी लास्ट इयर आमकां आयडेंटिफाय जाले ह्या वर्सा आमकां दिसा 50 पेक्षा चड वचूंक शकता कारण स्टेट लेवलाचेर थँक्यू या फेस्टिवला तुम्ही सभापती म्हणून असतले काय मंत्री म्हणून असतले थँक्यू सर रानात आपण जो ओळखीत असतात जाल्यार आपल्याक ती भाजी मेळपाची आसा ती मेळना कितें म्हणटा रान पळय डिस्ट्रक्शन जाल्लो आसा फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन जाल्लो आसा जाल्यार ती भाजी आमकां ती मेळपाक जाय आसा पळय एक विशय आसा न्ही फॉरेस्ट आपण आपणें आसा न्ही आमच्या तिगांव किंवा बाकी काणकोणच्या जंगला संदर्भांत हांव जाल्यार 70 सध्या जंगला भितर गेल्ले आसा ह्यो भाजयो आमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत डिस्ट्रक्शन कांय जावना कांय थँक्यू सर प्रयत्न आसा की जितले मॅक्झिमम भाजी आसा न्ही ताची नॉलेज आमच्या लोकां कडेन येवची सर पोरू रानभाजी स्टुडंटांनी विजीट केले सो स्टुडंटांक तुमचो मेसेज कितें आसतलो रानभाजीचेर पोरू रानभाजी सर पोरू रानभाजीक न्हू स्टुडंटांनी विजीट केले